अमित नायकान करप्शनाचे विषय घेतले, करप्शन उजवाडाक हाडले आनी एक आवाज येतालो की अमित नायकाचेर अटॅक जावपाचो आसा. थोड्यांनी आमकां सांगलें की रातचे भायर सरनाका, पूण आमचे कामच असले आसा की केन्ना काळोख केन्ना तीस खंयच्याय टायमार आमकां वचपाकच जाय. आनी त्या भायर ज्या जाग्यार आमी रावता तो ग्रामीण भाग, सिटी एरियेनी समज आमकां आयले जाल्यार रातच्या टायमार वचपाक पडटा. आनी ह्या काळखांतल्यान जेन्ना वता जाल्यार हो खात घेवपाचो प्रकार काल रातचो घडलो. चार जाणांनी आमचेर अटॅक केलो. जेन्ना मारपाचो हो षडयंत्र प्लॅन जाल्लो, ही जी गाडी आयज डॅमेज जाल्ली आसा, ज्या गाडयेक आमकां मारहाण जाली, 3 वर्सांनी गाडी रस्त्यार आयल्या. टाटा कंपनीची गाडी इंजिनाच्या कामा खातीर सामान मेळनाशिल्ले आनी सामान मेळ्ळें आनी 1 दीस रस्त्यार चल्ली. पूण इतले आसून सुद्दां जे इनपूट जे कोण हे घात घेवपा खातीर प्लॅन केल्ले हाडलेले जे भाडोत्री आसा तांकां दिले की अमित नायक 8 वरांचेर ह्या जाग्यार पासार जावपाचो आसा. आनी हे करता आसतना 4 जाण गाडयेन आयले, गाडी आड घातली. आमकां जाय जाल्यार हे गाडयेक मोखपाक मेळटालें, पूण मनीसपणाचे हेजेर आमी थांबले की कोण तरी आमकां थांबयता कारण मदत मागता आसतलो म्हण आमी थांबले. पूण जो घात घेवपाचो प्रकार ह्या जाग्यार घडलो, गाडयेर अटॅक जालो, हे पळयात ह्या जाग्यार ही हॉकी स्टीक ज्या फोर्सान मारली ग्लास तुटला. ज्या ड्रायव्हिंग सिटाचेर अमित नायक आसपाक जाय आसलो त्या जाग्यार म्हाजोच फ्रेंड जी गाडी चलयतालो चेतन नेत्रावळकर, जो ड्रायव्हर म्हण ती गाडी चलयतना मडगांव साकून आमी नेत्रावळी वता आसतना अमित समजून चेतनाक मारहाण जाली आनी जबरदस्त मारहाण. ज्या स्टिकीनी ताका मारलो ग्लास फोडलो, हातीचो कुडको गेलो, स्टिची पडल्या णव. आनी अशे तरेन जेन्ना चेतनान म्हणलें की अमित आपूण न्ही, म्हाका सोदपाक लागले, हांव भायर सरलो. आनी जेन्ना भायर सरलो हो पयलो अटॅक, हो दुसरो अटॅक, हो तिसरो अटॅक आनी चवथो आनी पांचवो पांयार जालो. 4 जाणांनी अक्षरशा हॉकी स्टिकांनी अटॅक केलो. पूण जेन्ना आमी म्हणटा पळय देव जेन्ना तुजे बरोबर आसता जाल्यार कोणाच्यानच कांयच करपाक जायना. आमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत आसा. रातचें 1.5 वर जाल्या आनी ज्या तरेन असॉल्ट केल्लो आसा, जेन्ना सत्याची लढाई आमी लडटा तेन्ना अशे हे दाणे खावचे पडटा. आनी हे दाणे आयज जे खाल्या, आज पळयात तुमी जो सुजला, ही सूज आनी घटसाण दिता आमकां. 7 दिसांचो गणपतीचो आड केल्लो हो वार पळया 5:20 केवणा भागाक अमिताचेर हमले करपाक आयल्ल्यो गाडी, पयली इवन गाडी, दुसरी ही तुमकां ब्लू गाडी दिश्टी पडटा आनी तिसरी ही गाडी व्हायट कलर. ह्यो गाडयो कॅमेरार सापडिल्ल्यो आसा. 8:18 जेन्ना हमलो जालो, ह्या CCTV फुटेजीचेर 8:20 हमलो करून गाडी पासार जाताना सुद्दां तुमकां दिश्टी पडटली ही पळय ही गाडी. हांगा षडयंत्र रचलो कोणे. एक आवाज आयलो जेन्ना मारता मारता अभिजिताचेर जे करप्शनाचे चार्जीस फ्रेम जाल्ले आसा, तू करपा खातीर तुका आयज जीव वगडावपाक पडटलो. तशेंच हांगा साकून 1/2 किलोमिटराचेर बुंडा वरकाचो घरचोच तेजो कजन जे स्विफ्ट गाडयेन मुखार लोकांनी पळयलो हें सस्पिशियस आसा. आनी आयज ज्या तरेन इन्वेस्टिगेशन चालू जाल्लें आसा, आमी मागता पोलीस डिपार्टमेंटा कडेन की करप्शनाचेर आवाज उठयता आसतना
आमकां जी आयज म्हारण जाली तितूंतल्यान जेन्ना आमी विघ्न हरताचे 7 दिसांचो गणपती विसर्जन आशिल्ले ह्या खातीर देवाचो आदार आमकां मेळ्ळे. कित्याक आमी फटींगपणां केल्लीं ना, आमी सत्य आसा त्या लोकां मदीं हाडलें. लाखांचे प्रोजेक्ट गायब जाल्या आनी हे करपा खातीर एकटो ना, टोळी आसा. आनी ह्याच खातीर आवाज आयलो की सत्याच्या फाटल्यान लढो दिता तेन्ना मार खावपाक पडटा, तितूंत जीव वगडावपाक पडटा, पूण देव बरो आशिल्लो आमी वाचले. आनी ह्या खातीर सादारण ह्या जंगलांतल्यान एक गांव सोदीत सोदीत हांव एक घरांत पावलो आनी राखी नायकाक म्हाज्या घरकान्नीक फोन केलो की हांव ह्या घरांत रानांतल्यान चलून आयिल्लो आसा. जे गाडयेन बसून 4 जाण आयिल्ले आसा, मास्कां घातिल्लीं, फाटल्यान गाडयेक नंबर प्लेट नाशिल्ली. आनी जशें आमी म्हणल्यार की 3 वर्सांनी पयलेच फावटी गाडी घेवन हांव रस्त्यार आयलो, कोणे तरी सगळें पाटलाक केल्ली हो टायमींग जो आसा तेंचे पर्यंत पावयल्लो. आनी ह्या खातीरच हे प्री प्लॅन एटॅक तितूंत आमकां मोडपाचो म्हळ्यार तोंड फोडपाचें एकूच तितूंत उलोवणें जाल्लें.